की गोंयभर सध्या पावसान असो थैमान घातला की सगळे जनजीवन विस्कळीत जालेलें आसा। सत्तरीन तशीच स्थिती आसा। ह्यो 2 दीस पावस असो पडपाक लागला की ताका लागून घाटमाथ्यासून जें उदक येता आनी हांगा बी पावस पडटाच, पूण घाटमाथ्यासून जें उदक येता ताका लागून न्हंयची जी पातळी आसा ती मातशी वाडत आसा। सत्तरीची जी म्हादय न्हंय आसा, रगडा न्हंय आसा आनी वेळूज न्हंय आसा, तेजी उदकाची पातळी वाडलेली आसा। आनी त्याच बरोबर रस्त्याचे जे गटार आसा, बारीक सारीक व्हाळ आसा, तेजे बी उदक वाडलेलें आसा। असो जर कंटिन्यू पावस पडलो जाल्यार पूर ह्यो येतलोच। आनी ताका लागून सगळ्यांनी एलर्ट रावन काळजी घेवपाक जाय। गोमंतक TV खातीर सपना सामंत।